ही जी आतां आमी आयकता त्या प्रमाणे ऑर्डर येयल्या सगळे इंजिनियरांक, ए जावं, एम ई जावं, जे ई जावं, हांकां ट्रान्सफर केल्ले आहा मुन्सिपालिटींतल्यान. ही एक बरी सिग्नल जावन आसा. कित्याक एक म्हणल्यार एप्रिशिएट करपाक सारकें की सगळ्यांक ट्रान्सफर केल्या. सो सगळ्यांक ट्रान्सफर केल्या उपरांत कोणाकूय दुखी जावपाक शकना की म्हाका कित्याक काडलो, हेरांक कित्याक काडूना. आतां सगळ्यांक केला कित्याक एक टोटल रिव्हॅम्प जावपा सारकें. पूण त्या ऑर्डरीन आनी एक नोट केला हांवें, 4 जेईज ट्रान्सफर जाल्या पूण फक्त 2 जेईंक पोस्टींग दिला मडगांव, समजला. सो हातून ह्या थोड्या दिसांनी खंयचो प्रेशर प्रेशर आसून 2 कॅन्सल जावपाचें पडना. त्या 2 दुसरी जेईची ऑर्डर काडून तांकां सबस्टिट्यूट हांगा दिवपा जाय, नाजाल्यार परतून जेई पावना म्हूण काम हॅम्पर जातलें, समजला. आतां लोकांची एक्सपेक्टेशन आहा की ह्या ट्रान्सफरा थ्रू मुन्सिपालिटींतल्यान बरे भशेन कारभार जावचो आनी हें 100% एचीव जाल्लें अशें म्हणपाक शकतलें जेन्ना एक मनीस आपलें एप्लिकेशन कंप्लीट करून मुन्सिपालिटींतल्यान भायर सरता तेन्ना गर्वान सांगतलो की म्हाका एक पयशे देखून दिवपाक पडना, तेन्ना एजो सारको एक हें एचीव जालें म्हूण सांगपाक शकता आमी. आतां सेकेंडली इवन दुसरे ऑफिसर आसा टॅक्स सेक्शनाकूय सेम प्रॉब्लम आसा. एक ऑफिसर 2 चार्ज होल्ड करता, एकाउंटंट म्हूण होल्ड करता प्लस टॅक्स सुप्रिटेंडंट म्हूण. आनी कितलेशे लोक टॅक्स ट्रान्सफराक जावं आनी कसले टॅक्स रिलेटेड इशू जेन्ना येता तेन्ना तो एकाउंटंट इधर एकाउंट सेक्शन आसता वो हांगा आसता आनी जायते लोकांक त्रास जाता, बेगीन जायना काम. सो हाजेरूय गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें आनी तेंवूय मातशें सॉल्व करचें. आनी आमी एक्सपेक्ट करता जेन्ना इतलो सपोर्ट दिल्लो आसा गव्हर्मेंटान मुन्सिपालिटीक, तेणी आतां प्रूव करून दाखोवपा जाय की आमकां फरक मडगांवकाराक एक बरें कावन्सील चलोवन दाखोवपाक आमकां इच्छा आसा.